यूट्यूब फॅमिली असोच म्हणटा तुमी सगळीं बरें आहा आनी तुमकां सगल्यांक मागीर मोगाचो येवकारी आमच्या यूट्यूब चॅनलाक आनी आमी बरें आहाय आनी आय होप तुमी बरें आसतलीं आनी आयज ह्या दिसांनी हेचे ब्लॉग केला 2 दिसांनी आनी हेचे आदरां उठलां आनी आतां ब्रेकफास्ट करपाचो येता कितें आनी गलू दाडा बारा गेलो आहा थिंगा घरा कडेन स्विटी आनी कोको मेळपाक येता ते रोखडे वचून सो आतां गेले ते सो वचोन येता ते आनी आतां ब्रेकफास्ट कितें करता दाखयता तुमकां सो आमगे ब्रेकफास्ट अशें रेडी जालो आनी गलू हेजे बन्स खावपा बसलां येयले तें वचोन आनी दाखयता तुमकां हाय गलू ओ गलू लुक हियर गलू एट गोन दादा हाउस टू मीट कोको एंड स्वीटी ओ ते बिजी आहा हेंचे आनी आमगे ब्रेकफास्ट हेचे कालची कोडी चाव आनी ब्रेड ओ गलू ते सब बिजी आहा आतां हेल्पाक तशें आतां आमगे क्लिनींग बीन जालें आनी आतां रांदपाक येयला रांदपाक म्हळ्यार तेचे कितें लेपो आहाय आनी अशें पावस येता वत येता मदें आनी इसली गरमी जाता आनी आमगे एक तर एसी ना सो फायनली आयज एसी इन्स्टॉलेशना येता ते आनी जातली एसी सा भरपूर गरमी जाता कित्याक मदें पावस आनी वतूय येता न्हू सा चड गरमी जाता आनी गलू तेका लागून न्हिदपा हिंगसान थिंग वयता न्हिदपा टॅरिसांचेर सगळे ह्या दिसांनी सो आयज फायनली येता म्हणजे लास्ट वीक सांगलो तेंका बट ते मागीर तेंगे गणेश चतुर्थी आलो न्हू सो तो पावना आसलोलो सो आतां आयज येता म्हूण सांगलें तेणें आनी आतां रांदपाची एक्चुली कोडी आहा कालची तीच कोडी हातोली चड करून आनी हेचे आमगे मागीर नेबरान म्हाका हे आंबाड्या रोस हाडिला तो हातो आनी लेपो फ्राय करता जालें आनी भाजी चयता कितें भाजी घोसाळे आहाय आनी कॉलीफ्लावर आहा बट ना मोस्टली घोसाळे करता न्हू आनी दाखयता तुमकां मागीर आनी कितें करता आनी गलू हाय गलू एक दाडा हावज वचोन येयला आयज हॅप्पी आहा ते सकाळी सकाळी दाडा हावज वचोन येयला म्हण सो मेळटा तुमकां मातशें मुगे लंच रेडी जालो लंच खाली आतां रायस आनी फीश फ्राय केलें कित्याक तो आंबाड्या रोस जाल्लो न्हू तोच वतलें आनी गलुगे म्हूण तूं चिकन केलां आनी ते हातान मेळटा ते आतां येवपा आसलोले एसी सारको मागीर लेट जालो म्हूण मागीर तो म्हणपाक आपूण सोमतो इवनिंग येतलो सो तेका लागून आतां हांव लंच करता आनी मातशें कोत रेस्ट करता ते मेबी ते मातशें 3:30 4 o'clock बीन येयत सो मागीर सोमतो इवनिंग मेळटा तुमकां आनी आयज एग्नस आपल्यागे फ्रेंड्सा बारा आयज लंचाक गेलो आहा सो मागीर मेळटा गुड इवनिंग एवरीवन सो हांवें येदोळ उठलोलें कित्याक ते एसी वाल्यान ताणें फोन केलोलो एसी लावपाक म्हणून फायनली एसी आमगेली एसी इन्स्टॉल केली आनी गलू आतां बुकता कित्याक तेका भितर थिंगा बंद करून दवरलें ते मागीर तांकां बुकता म्हणून म्हणजे किचन आसा न्हू ते आतां ते दुसऱ्या रुमान दवरलो तेका हांवें बंद करून आनी फायनली आमगे एसी लायली आफ्टर लॉंग टायम जालें तितू आय थिंक लास्ट वीक सान सांगता तांकां मागीर तो म्हणपाक लागलो चतुर्थी आहा आनी तेका लागून मातशें बिजी आहा बी म्हण दिसलें ओके पावता तेन्ना यो म्हूण मागीर आयज मॉर्निंग ताणें कॉल केलोलो आपूण येतो म्हूण सो फायनली आतां लायल्या आनी आतां हांवें मातशें तांकां मातशें ते ड्रील केलो तेन्ना मातशें चड न्हू कित्याक थिंगा ऑलरेडी होल आसलोलो एसीचो मातशें ड्रील करपा आसलो तें केलां आनी ते म्हणटा बसयले तेमी आनी हांवें तें मागीर क्लिनींग बीन केलें सद्या आतां थिंगा वचपाक लागलें गलू भोंवता तशें आनी आतां मातशें च्या पीत पयली 5 o'clock जाली ना रे गलू च्या पिता आनी मागीर मेळटा तुमकां गलू आतां वास घेता कोण येवन गेल्लो तें इन्स्पेक्शन कोत्ताय सगळें आतां गेल ते गलू येन हय कितकोन चयतलें भायर गेले ते येन गेले कम लेट्स हॅव टी कम म्हाका च्या करपा दवरलें बरें आलें बीन घायन करपा दवरलें आनी म्हणटा तो शिजर म्हणटा दूद घालता मागीर तितून आनी चाये बिस्कीट आहा मॅरी बिस्कीट सो ती खाता हांव मॅरी बिस्कीट आहा ती च्या तिचे आमगे च्या शिजता ऑलमोस्ट जालें ती 2 पाटे येयल्ले आसा पळय सेमगेली चाव रेडी बिस्कीट आनी चाव आनी हे कप म्हागे हाबीन म्हाका लास्ट इयर एनिवर्सरी गिफ्ट दिलोलें हॅप्पी एनिवर्सरीचें सो ते हांवें काडलो आतां हांवें तेंच यूज करता आतां ते मागीर दुसरे कप आहा ते मातशें फुटलां दिता आसतना तेजो सिंगाचो हें गेलो सो तेका आतां हांवें न्यू काडला म्हणटलो आनी आतां हांव च्या पिता पयलीं
आनी हाची गलू म्हाका राखपा बसली. ओ गलू कोणाचे कितें तूं आ धटी जालें तें न्हावपाक जाय आयज जाल्यार लायच्या बात मरे. येस हे एवरीवन. सो हांवचे न्हावन बीन डिनर बीन करून आतां हा आनी गलू आयज न्हावपा आसलोलें बट तें केशें न्हावपा दिलें ना म्हाका. तितून ट्राय केली तेका बाथरूमाक व्हरपाक केशें येना जालें. सकयल वोका बसून वयलो तेका पळयलें बाथरुमाक वचनी पडली बट तें येना. दांत दाखयता म्हाका जिद्दी आनी केशें येना म्हूण मागीर हांवें चल आसूं मागीर फाल्यां चोयता म्हूण चोयता मागीर सोमतें फाल्यां न्हावपाक. आनी हांव जाणा ह्या दिसा आमगे रेगुलर ब्लॉग्स येयनाय म्हूण तेका लागून सॉरी. आनी जायते जाणां कमेंट्सूय मारलो हांवें म्हाका जायते जाणां घालता म्हणून ब्लॉग्स. आनी हांव ट्राय करतलें रेगुलर घालपा आतां. आनी हांव लायक ह्या दिसान घालूं नासलो कितें अशें दाखयता काय म्हूण कितें दिसा पावसूय येता खंय वचोनाय कोण. सो मागीर हांव आनी खंय वयतलें गलू घेवन पावसांतल्यान. भरपूर पावस येता ते येदोळ पासून मॉर्निंगसान इवन आफ्टरनून हांव न्हिदलो तेन्ना पासून भरपूर पावस चडटालो. ते पावसान अशें बरें ना जाताय लोक थंडी आनी जोर आनी ते दिसान डेंगू बीन येयलो आहा लोकांक. सो तेका लागून मातशें भिरांत दिसत न्हू तेका लागून वचनाय खंय. मातशें पावस काबार जावन मागीर खंय गेल्यार. आनी आतां संडे पास मोस्टली संडे बीन खंय वयतली. आनी दॅट्स इट फॉर टुडे. आनी फायनली आयज आमगे एसी इन्स्टॉलेशन जालें तें मातशें बरें जालें. गरमी भरपूर जाता कित्याक पावस येता वत येता आनी मागीर सामकी चड गरमी जाता. जायना आसलो हांवें तो एक फॅन घेयलोलो स्टँडींग फॅनाचो आहा तो म्हणल्यार तेजे म्हाका थंडी जावपा लागली कित्याक हांव तो सारको क्लोज घेवन न्हिदतालें सामको लागपा. कित्याक तो वयर फॅन आहा तो आमगे बेड ए सायडीन आहा आनी फॅन ते सायडीन आहा. सो म्हाका तो फॅन लागना आसलोलो तेका लागून मागीर तो स्टँडींग फॅन घेयलोलो तेजे म्हाका थंडी भरपा लागली. सो हांवें चिंतलें बेटर तेका सांगलें मातशें रिक्वेस्ट केलें म्हाका हें हाड आनी दी म्हूण मातशें एसी हाड आनी लाय म्हूण मातशें. लास्ट वीक तो पावना म्हणपा लागलो आपूण कारण हाडपा जायना ती थिंगसान. सो मागीर तो म्हणपा लागलो आपूण पावना म्हूण. मागीर तेका लागून हांवें चल आसूं म्हळें तूं मागीर पावतना मागीर आयज तेणें कॉल केलो म्हाका मॉर्निंग आपूण येतो म्हूण. आनी इवनींग इन्स्टॉल केलें तेणें ती मातशें बरें जालें. आतां सर्विसींग करपा येता तेका सांगलें नेक्स्ट वीक येतो म्हूण सर्विसींग करपाक. एंड दॅट्स इट फॉर टुडे. आनी आयज आमकां एक बर्थडे शाउट आवट आसलोलो एल्ड्रन आनी तेगे बर्थडे वीश केल्या फ्रॉम युअर बीग माशेन निकेलिना फ्रॉम USA. सो हॅपी बर्थडे एल्ड्रन. मे गॉड ब्लेस यू विथ लॉट्स ऑफ लव हॅपीनेस एंड गुड हेल्थ एंड एन्जॉय युअर डे. आनी म्हगे हजबंडान तुका बर्थडे सॉंग म्हणलो आहा तें हांव घालतलें. एंड दॅट्स इट. आनी सॉरी वन्स अगेन हांव ब्लॉग्स रेगुलर घायना म्हूण. आनी आतां हांव ट्राय करतलें आयजसान रेगुलर घालपा एवरीडे व्लॉगिंग करपाक. एक्चुली कोता हांव थोडे मागीर मदें सोडून दिता इन सेन्स कितें जाता तेंच जाता न्हू. मागीर मॉर्निंग आनी इवनींग रुटीन म्हणून कांय आसना कित्याक डिनर बीन आमी कितें आफ्टरनून कोत्ताय मागीर इवनींगूय खाताय आनी जालें. आनी गलूकूय घेवन तेंय दाखोवपा मेळना कित्याक एकदम मेन रोड आसा. सो म्हाका सगळें कॉन्सन्ट्रेशन गलूचेर दवरपा पडटा. तें मदें वसत बी म्हणून रोडाचेर मेन रोडाचेर. सो थिंगाय म्हाका शूट करपाक मेळना. थिंगा सारको मेन रोड जाता आनी गाडी भरपूर येताय. सो हायवे सत्ती आनी सामकें चड हें जाता आनी तेका लागून म्हाका भिरांत दिसता मागीर ते मोबायल आनी हातीन घेवन वचून तेगे शूट करता कितें करून काय म्हूण. सो तेका लागून ते रिस्क घेवपाक सोदना आनी तेंका कितें जालें जाल्यार तेगे बापा मागीर म्हाका दवरपाक ना. तेका लागून हांव तेका हेंच करना फोनूय व्हरना वयता तेन्ना सकयल वयता तेन्ना. एंड दॅट्स इट फॉर टुडे. आय होप तुमकां आमगे हो व्लॉग लायक जातलो. प्लीज टू लायक शेअर एंड सबस्क्रायब टू आवर चॅनल. टील देन गुड नायट एंड मोग आसूं. आनी फाल्यां हांव रेगुलर जावपा ट्राय करता. एंड सॉरी वन्स अगेन एंड थँक यू सो मच फॉर ऑल युअर लव एंड सपोर्ट. थँक यू वन्स अगेन. बाय. हॅलो युट्यूब फॅमिली कशें आहाय तुमी सगळीं. समजा तुमी सगळीं बरें आहाय म्हण ताजो हांवूय बरो आहा. काम बी सगळें बरें चलता आनी आम स्पेनसान आतां भायर सरले बेल्जियम वयता आमी 3 दिसां वाट आनी ऑन 17 वी वील रीच टू बेल्जियम. आनी आयज जल्माचो दीस. डियर एल्ड्रन, वी विश यू अ वेरी हॅपी बर्थडे एंड many happy returns of the day. God bless you. A lot of love from your big Masen, Nikelina, and it's a birthday song for you. This too shall all my this
आशेचो